अंकल ह्या इस्कॉलान शिकलाय तूं? वय हांव शिकला, हांव कितलीं वर्सां. हय. आनी तेन्ना मिस्तेर मिस्तेर आसलो पयलो गो क्लेतो पाय, मागीर हो फिलीप जालो उपरांत जायत उपरांत तेच्या आदीं आनी आमचो लोक हो बा शिकयतालो परिस्थिती तेन्ना मिस्तेर नासलो, हो जुजे तोय शिकयतालो तेन्ना मागीर करून मागीर सगळें उरला फिलीप ताचे बापाय. आनी कितलेशे भुरगे आसतले तेन्ना? सगळे बसताले तुका सुवात तुका सांगना हांव तेन्ना सगळे चड एक एका घरान कितले जाण दोग तीग जाण पळय तेन्ना. हय. हो दुसरो आतां हो आमचो तेवदीर मेळ्ळो तो आनी ते पाटी म्हणल्यार ते शिंकता म्हाजे आदीं ते व्हडले तुजे तेन्ना. आनी कितें कितें शिकयताले? पयलीं पयलीं हें आर्ट आर्ट म्हणून आर्ट जालें मागीर सरपंच मागीर तुका हें जालें मागीर तें हें जालें म्हणटकच मागीर पयलें पयले रेबेकाचें पयलें दिसांव आतां सांग उगडास येना. पूण सुमार कितलो कितलीं वर्सां शिकप जातालें मागीर सारको जालो रेबेका? बरें शिकतलें जालें दोन हांगा इगोर्जेन जालें 2 ते 5 वर्सां बरें बरें हें करतलो जाल्यार वतून तो 10 इयर्स सारको बरें हें. आनी मागीर थिंगसो जालें म्हणटा मागीर तूं दुसरे कडेन बरें हें घेतलें जाल्यार वच. पूण तुज्या बरोबरचो कोणाक तरी उगडास आसा अंकल शिंकतालो त्या तेंपार? कोणूच आसता न्हू? म्हापसो मेळ्ळो बरोबर म्हापसो हो आहा फकत जेवी हो आहा शेबी शेबी तुज्या बरोबर? पळय ते आमी एका पक्षा नेक्स्ट जाल्यार आंजबा तेणे 2-3 फाटी एरण कांतार केल्या, म्हापसून 2 फाटी हांवें करूंक ना. आनी सगळे तेन्ना चेडत इस्कॉलाक? चेडे सगळे चेडे चेडे चेडूं हांव तेन्ना नासलें आनी तेन्ना दुसरें रूल आसलें. आतां सगळें हें जालां म्हणून सांग आतां बाल चेडूं आतां बरें दिसता आतां सगळें. पूण तेन्ना इस्कॉल खंयचें आसलें मेन? हेंच इस्कॉल? हेंच इस्कॉल आमचें आनी सगळें गांवचें सगळें इगर्जेचें इस्कॉल. आसको आनी कांय ना? आनी कांय ना. मागीर जालां हें समज सगळ्या बांदलां आसा गांव आसा गांव. हय हय पयलें तें स्कूल म्हणून. आनी सगळे क्रिस्तांवच आसतले तेन्ना भुरगे? आनी कोण हिंदू कोण ना, हिंदू कोण इस्कॉलाक वचना शिकप मराठी मराठी. वय तेन्ना ती जाणा सारकी. आनी तेन्ना जाय ती ना आतां जायते हें केलां आनी तेन्ना कितले हें जायते आनी मेवताले शिकोवंक तेन्ना सगळे वचताले एकामेकाचे. आतां आमच्या वाड्यान आमी चौग 5 जाण आसले मातशे बरो वचतालो भायल्यान मातशे बरो आसा. आनी इगोर्जेन मागीर वाजोवप आसतलें तुमी करताले? आमी करता स्वता आमचे बगर येना. मागीर फेस्तांक बा जनसन बा येतालो. हय हय ताका हाडीत आमी हें तेन्ना कितले आमी कांतारांक भायले कोण ना आमी चड आमी समज आमी 3-4 जाण पयले माटून गेले मरे भोवता वाडे 3, 4, 5-6 जाण माराले पळय तेन्ना आसले भुरगे जायते वाडे जय जाण आमचे शिंकल्या जायते. आनी मागीर ते पळयना तेन्ना कालवार नासलो रे. पूण तेन्ना हेंच शिकप रेबेकूच शिकयताले वो आनी इन्स्ट्रुमेंट दुसरे? पियानो म्हण नासलो तो मशीन नासलो पियानो शिकोवपाचें. हय फकत वायलन. पूण वायलन सारकें वायलन. आनी हें करतलो तो मरे सगळें मागीर ते सगळें शिकलात आमचे हो जों हेचो पांय बोयतुराचो पांय एकदम बरो सारको सगळे जेंट्सान म्युजीक आसा सगळे तेच्या हातीचे सगळे. तेचे पयले पेडणे बँड आसले न्हू, पेडणे बँड करून मागीर तें घरा कडेन शिकोवंक लागलो. हांव पळय गेलो शिकोवंक वायलें न्हय तो बरो शिकयतालो रे. कितलो तें शिकला तेचे? हांव 3 म्हयने चड न्हू. हय चड न्हू. तो हें करता तो म्हाका मागीर शेक ये म्हणून मागीर गोचेन दिवंक खूब तशें म्हणटा गोची पोरी बा शमायल ते आटेन वाट हांगला ते पेप दिता म्हणून आनी तें जाण ते पळयना पळयना शेक वाचतालो हांव वाचतालें बरें हय व्हडलो जावपाचो. आफ्रिकाक गेला? आफ्रिकाक केन्ना गेलो? खंयच्या वर्सा गेलो? 1946. 1946. आनी कितले मागीर परतून? मागीर 20 वर्सां सारको 20 वर्सां आसलो. टिचर वाजयला म्हाजें? बाजूला जालो तियात्र आनी कितें तियात्र जाशिल्लो बाबा. तेन्ना बाबा thank you thank you thank you thank you thank you. Yeah. Yeah, over here. You can later on. Yeah. आनी पयलो मिस्त्री आसलो कोण जाण मरे आतां उगडास म्हाका फोर्सो मिस्त्री म्हणून तो ब्रुण आसचे आजी तो फोर्सो मिस्त्री तेच्या आमी हांव 10 वर्सांचो आसलो शिंकता तेणें म्हाका पयलें वायलें हें करून दिलें तेणें पापा नाका आसलें हांव इमेजीन भुरगो हें जालो म्हणजे चड हें करता म्हातारे बाय आनी फांच्यो बा फांच्यो तुमच्या ना तो इकूच ना पण तो जुचे बा ते सगळे बरें तेवदिव मेर बा ते हाडले आमी घेवन व्हडले जायते व्हडले ते फांच्यो आनी बरो बरो तुमी तुमगेर सगळे शिकल्यात आमचे हांव डॉमनीक बा डॉमनीक बा तितले शिकोवंक ना दुसरो येवचे मातसो शिकला म्हणून वायल्यान म्हणना ते गेले मागीर तेन्ना पयलें तें काम म्हाजें भायर आसलो मागीर मागीर तियात्र केन्ना बरोवंक लागले अंकल? तुका सांगून हांव पयलोच तियात्र दिला हांगा आसा गांव आमच्या वाड्यान पयलो आतां म्हाका सारको उगडना म्हापसो आहलो तेन्ना कितें जाणा आमी 15-16 वर्सांचे आसलो. खंय तो आसा गांव? आसा गांव पर्वीक मांडार पर्वीकाचे आफ्रामितान मांडार तो तियात्र दिलो तेन्ना कितें पावसा पड्डे वाटे काडचे पडलो लोक गेलो जनसन बा आसलो रे पळोवंक येयलेले तेणें सांगलें दुसरे दिसा दवरलो मरे तितलो लोक जालो ना. हय म्हटल्यार आमचो एक दीस शीक जालो तो हेचें तेगेल्यान हेचें हें ना जाकीर मारल्यार ते घर जाणा तो आतां ते कोण रावतात ते म्हणजे त्यो माटो घालून मरे तेणें आनी तो मातशें हें जालो एक कॉप बांदलें ते माटो घालून एकदम हुशार तियात्राचो तो तीन दिल्लो मरे तेका हें जालें निमोनिया के आतां काडून गांवकार ना एकदम बरो आसलो जाय ते उगडास येता म्हळ्यार तियात्र बरो जालो मागीर लोक नासो तितलो लोक हें जालो दुसरी उर्बा जाता तितली पावस पडले पावसान. आनी हो तुजो कुंजाद बा तेन्ना नाचतालो तियात्रान? तो व्हडलो तो म्हाजे तेच्या तियात्रान हांव नासलो 16 वर्सांचो आसलो म्हळ्यार हांव दिल्लो इस्कॉलान न्ही तेन्ना डॉक्टर हरमन बा आसले बरें तेन्ना हांव चेडवाची बाट करी म्हाका प्रायज दिलो तेन्ना मरे ते नदरेन मिस्ता हांव हें जालो पेरेलायचो हांव बरो ते म्हाका कितलो हें गेलो रे डॉक्टर बेटा हरकू बेटा तूं हें नाका म्हणून तुका आपूण मागीर तेणें केलो हें जायतें हें करून तेन्ना मातशें दीस दीस कितें जालें मातशें जायतें हांव सांगतालें आतां म्हाका उगडास तो म्हाका उगडास दवरना आतां आसल्या भाशेन तुका सांग.